Hello and welcome back to Ingoa News. Khandola College at Institute Minesis Prakansa along with Minister Govind Kaude commemorated the death anniversary of Lokmanya Tilak at Khandola Marshal. Gowda emphasized the vital role of journalists as a society's mirror, urging them to write boldly, credibly and with honesty. He also felicitated journalists at the event. And this girl child ratio is very important too. Each girl child has to serve. The schemes are going to come for you now. Each girl child has to be saved. Each girl child has to go for not only for the graduate but post graduation also. Aim at that post graduation level also. And this aiming तुमचे एक ध्येय असपाक तुमची एक मोख असपाक हांगा एक आमच्या मुखार जे शिक्षक आसा तांचो पयलो ऑनर जाल्ले रमेश वस्कर आय ऑलवेज आस्क हिम सगळ्यांत तरी पान जातालो इतले ताका हे बघचे म्हाका आनी इतली पुस्तकां बरल्यात केन्नाच तांकां ते एक शिक्षक उत्कृष्ट शिक्षक म्हणून तांकां हे मेळना राज्य शिक्षक पुरस्कार मेळना पूण ते निराश केन्ना जाले ना निराश केन्नाच जाले ना हे लक्षात दवरात ते आपले काम करत रावले समाजा कडेन वचत रावले आणि आज म्हाका दिसता परत IMB तो एम एक असपाक जाय की पणजे सारख्या तांच्याच हातून एखादी वेळा कमी उपस्थिती मुखार एखादी वेळा येवपाक जायना म्हणून तांणी ते हांगा हाडला ते निराश केन्ना जाले ना निराश केन्नाच जाले ना हे लक्षात दवरात ते आपले काम करत रावले समाजा कडेन वचत रावले आणि आज म्हाका दिसता परत IMB तो एम एक असपाक जाय की पणजे सारख्या तांच्याच हातून एखादी वेळा कमी उपस्थिती मुखार एखादी वेळा येवपाक जायना म्हणून तांणी ते हांगा हाडला. So I urge that all of you should read it. Madam, what has her interview has been addressed, written well in this magazine, which will be kept in our library. Needless to say, we have a lot of freedom for our staff. Irrespective of the book, I have never told them not to buy this or buy this or buy this or buy this. Whatever the students and my faculty will 100% agree with me. A quota of almost 25 lakhs has been spent by this institution for books, whether it is in syllabus or irrespective. I can tell we have brought Mahabharata through biggest, I think it will be some 1 lakh or so. Through Mahabharata has been shown through figures and drawings. And no sooner I brought it, I went to the library and saw there were 3 volumes of it and 1 volume is taken. I said, who took it? Because I was not knowing that my students also do like reading rare books. And I was so happy. I said, yes, this is what it should be catching point of it. So we grow as a family. My faculties grow as a family and take our student, on their shoulders. So that, this is the moon. Don't see the moon in the water. We want to see them, show them the moon in the sky, really where they should glitter. My students should move ahead and such type of functions, Patrakar Din, they should be remembering this event forever in their life. Perhaps that, that system is changed. Had been this program happened in IMB, perhaps my student wouldn't have got this opportunity and the benefits of today's function, what it really means for you, sir. The thought should reach to our children. अनेक जण वाचीन ही खंत आसा तुम्ही वाचा पेपर वाचा आमकांय वायट दिसता हांगा हिंगा एडिटर म्हणून सांगता की आज भाषा ही बिगडत चल्ल्या कारण इंग्रजीचो इतलो प्रभाव पडलेलो आसा की पयलीं आमी 10 वर्सां पयलीं फार फाटल्या 5 वर्सां पयलीं खूब अट्टास धरताले की ना शब्दशः मराठीत शब्द आग्रान पण आज ना कारण आज पयली आजची नवी पिढी केजीन वयता अजून इंग्लिश मिडियम फुडें वयता ठीक आहा सरमिसळ जाल्या शब्दांची तांकां कळणारी भाषा आतां मॅडम सुहासिनीन जे सांगले तांकां कळणारी भाषा त्यांच्या मनांसून येणारी भाषा आणि खूप बरें दिसले हे महाशाला जे तुम्ही काढले की नवीन एज्युकेशनची पॉलिसी आयल्या तितून त्यांच्यानी उल्लेख केला कारण त्यांचे काम खूप स्किलिंग आणि हेतून प्रत्येक गोष्टीचो अंतर्भाव असा त्यामुळे सध्याची चल्ला सध्याचे आसा ते सगळे बरे घेवप आणि आपण पुढे वचप हेच करणे आमच्या हातान आसा. लोकमान्य ताका नाव कशें पडलें लोकांनी मानलेलो नेतो म्हणून ताका लोकमान्य अशें म्हणून ही पदवी बहाल जाल्ली आसा बहाल केल्ली आसा. खरें म्हळ्यार आज आमचे कडेन
मोबाईल किंवा एंड्रॉइड किंवा टेक्नॉलॉजी आसा त्या वेळाचेर टेक्नॉलॉजी कांयच नाशिल्ली, फक्त एकूच टेक्नॉलॉजी आशिल्ली, ती म्हळ्यारूच पत्रकारिता. आणि ती पत्रकारिता सुद्धा आमकां वाचपा खातीर खंयचे तरी एका जे म्हजे बालपणाच्यान उलयता, म्हाका दिसता मॅडम कितें आसा तें खंय आहा तें म्हाका खबर ना. आमी खंयचे तरी एका हॉटेलाचेर वताले किंवा खंयचे तरी लायब्ररी त्या वेळाचेर म्हणल्यार कितें हें आमकांय कांय खबर नाशिल्लें. आनी लायब्ररी अशे तरेचे पेपर पत्रकारिता कांय नाशिल्ली, म्हणजे पेपर्स मेळटाले पण पत्रकारिता म्हणल्यार कितें हें आमकांय कांय खबर नासतालें. आज वस्तुस्थिती आणि परिस्थिती ह्या दोन गोष्टीचेर जो आवाज उठयता आणि जे रमेश सरान म्हणिल्लें आसा की वस्तुस्थिती तेजो निहाळ तेजो सगळो सारांश जो आसा तो लोकांच्या मनान पावोवपाचें हें काम कणखर असो पत्रकार करता. आणि म्हणूनच ह्या गोष्टींतल्यान आमी मुखार वता आसतनाच जशें रमेश सरान म्हणिल्लें आहा की ही पत्रकारिता करता आसतना आपण कोणाच्या 4 आण्याच्या तेपीसा बांदना. ह्याच अनुषंगान पत्रकारान पत्रकारिता केल्ली आशिल्ली. जे कितें चुकता तें दाखोवन दिवपाचें, जेणे करून ती सुधारणा घडोवन हाडपाची. जे कितें तें वायट हें सांगपाचो पूर्ण अधिकार जर कोणाक जर आशिल्लो तर त्या लोकशाहीचा चवथो खांबो म्हळ्यारूच पत्रकारिता. हो कणकर आसपाची गरज आसा, ताठ मानेन तो उबा रावपाची गरज आसा. आणि कोणाचे मुखार मान सकल न घालणारो जो मनीस जो आसा तो खरो पत्रकार जावन आसा. हे म्हजें प्रामाणीक मत जावन आसा. हांव बरेचशे फावटी आमचे आदरणीय रमेशजी मागीर आमची मॅडम बरेच फावटी आमी कन्वर्सेशन करतात, उलयत असतात फोनाचेर कितें जावपाक जाय कितें ना जावपाक जाय. आनी तांचे सजेशन्स म्हजे खातीर खूब म्हत्वाचे आसा. आदरणीय आमचे परेश सर ते खूब आमी ज्या वेळाचेर मेळटात बसतात त्या वेळाचेर गोंय आमचो कसो आसपाक जाय, की देशा संदर्भान प्रेम जो आसा तो कसो मुखार व्हरपाक जाय, तो कसो आमी डेव्हलप करपाक जाय, क्रिएट करपाक जाय. कारण आमी सदांच म्हणटात देशाचो अभिमान मनान जो बाळगता पळय ते खरें प्रिन्सिपला कडेन आमी कॉम्प्रमायज आमी केन्नाच करपाक जायना. जिवनान भितर यशाचे शिखर किंवा हांव ह्या संवसारान जन्माक येवन कितें तरी हांवें कमयलें आनी कितें आमी गमयलें हेजो एक सारांश किंवा ताची तुलना जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हांव म्हणटलो कारण जशें म्हणलें की टिका हें आसताच आसता,